It's high time to say everyone that Kala Academy work is not done by art and culture, it's done by PWD department. Ask the Chief Minister and PWD Minister, don't ask me. PWD has not handed over Kala Academy to us. Govind Ghawade. गोविंद बाबा आयज कला अकॅडमीन जे आनी एक स्लॅब कसवलो कितें कसवलो म्हणून बोबाव पडलेलो आसा कितें एक्झॅक्टली म्हज्या म्हायती प्रमाणे तो स्लॅब कोसळना कारण कशें आसा न्ही म्हज्या PWDचे इंजिनियर खरें आम्हाला सांगपाचें म्हणल्यार ज्या वेळाचेर हांव जेन्ना उलयता बरेचशा लोकांक दिसता तें काम म्हजें डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चरूच करता पण आज टायम आयिल्लो आसा लोकांक सांगपाचें म्हजें कर्तव्य आसा की हें काम आर्ट एंड कल्चर करना किंवा कला अकादेमीचे म्हजे इंजिनियर करना हें काम जें आसा तें PWD डिपार्टमेंट करता आनी आमी वारंवार आमचे जे कला अकादेमीचे इंजिनियर्स आसात ज्यो काही गोष्टी त्रुटी आसात त्यो वारंवार इन रिटर्न आमी PWDक त्या वेळाचेर आमी कळीत केल्ले आसात इन रिटर्न या आदरणीय आमच्या गोयचे मुख्यमंत्री आज PWD बांदकाम खात्याचे मंत्री आसात एक म्हाका दिसता 20 दीस पयलो सुद्दां ह्या गोष्टीचेर आमी एक मिटींग घेतिल्ली आसात आनी इंजिनियर्सां स्ट्रिक्ट ताणेन सुद्दां डायरेक्शन्स दिता आसात जाता तितलें काम बेगीन सोंपोवन तुमी भायर सरचे ज्या वेळाचेर AC चिलराचो थोडोसो विशय आशिल्लो द डक्ट जे पायपलायन जे आसा ते डक्ट काम करता आसतना तें ओपन पडलें म्हाका दिसता पावस पडटलो असो अंदाजूच तांकां तो नाशिल्लो आनी उदक म्हाका दिसता भितर झिरपलें तसो स्लॅब आनी एक गोश्ट लक्षांत दवरया कितलोय कुमकुवचो जो स्लॅब जर आसलो एका पावसान स्लॅब लिकेज जावपाक शकना हें वास्तविकता प्रत्येक गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा जे कोण टिका करता आनी डेफिनेटली ज्या वेळाचेर उदक जेन्ना POPचेर जेन्ना इंटेरियर आमी काम करता तेन्ना उदक पडटा तें जड जाता आनी तें पडटा हें आमी मान्य करपाकूच जाय पूण हेजो पर्यंत आज पर्यंत आमकां PWDन ती कला अकादेमी सगळें काम कंप्लीट जालें म्हणून आमकां हँड ओवर करूना अजुनूय ती तांच्या आखिरेत्या भितर आसा आनी आखिरेत्या भितर आसल्या कारणान तांची जबाबदारी आसा जेन्ना कांय गोश्टी टेस्टिंग कमिशनिंग हें करता करता काही गोश्टी आमी मुखार व्हरपाक हेजो अर्थ कांयच हॅम्पर जालें ना जे दिसा ही घडलां त्या दिसा दनपारचो तियात्र जाल्लो आसा रातचोय तियात्र जाल्लो आसा आनी काल बलवल्ली हेचो कार्यक्रमूय जाल्लो आसा फक्त इश्यू कितें आहा जे काम जेन्ना मेंटेनन्स करता आसतना मेंटेनन्स म्हणून हांव जे रेक्टिफिकेशन काही गोष्टी जे करत बसता पळय न्ही त्या वेळाचेर थंय काही गोष्टी तें उगडें उरलें काय टेक्निकल विशय तो PWD तुमकां बरे पर्यंत सांगपाक शकतलो आनी हेजें चडशें उत्तर जें आसा तें एखाद्या प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर किंवा आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री सांगपाक शकता कारण ही इज होल्डिंग द चार्ज ऑफ द PWD आमी फक्त त्या कला अकादेमीचे ओनर जावन आसा आनी वारंवार हांवें हें सांगिल्लें आसा की कला अकादेमी अजून पर्यंत आमच्या स्वाधीन ना आमी ती घेतले ना पूण काम कंप्लीट करना आमी तांकां एनलिस्ट करून दिल्ले आसात ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी त्रुटी त्यो तुमी पूर्ण करपाक जाय आनी नंतर तुमी आमचे कडेन हँड ओवर करा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी तांकां सांगिल्ल्यो सो जे तुमचे प्रश्न उठावे करता तांकां हो रायट आन्सर म्हणटा की बाबा ही आपणा कडेन ना ही PWD कडेन आसा टायम एंड अगेन आर्ट एंड कल्चराक ब्लेम करनाका बट तुमी कितें विचारूंक जाय जाल्यार PWD डेफिनेटली टेक्निकल जे पॉयंट जे आसात पळय न्ही ते PWD तांच्यांनी विचारपाक जाय पूण कशें आसा गोविंद गावडे सगळ्यांक सवाय मेळिल्लो आहा कळ्ळें न्ही आनी नुस्ती बगलाटा तेचेर घालपाची आनी तांकां त्यो काही गोश्टी जाय अशें म्हाका तर दिसता पूण हांव असले काही गोश्टी टिका बिका तांकां हांव भिना कारण हांव काम करतां लोकां खातीर काम करतां हें वास्तविकता लोकांनी पळयलेलें आसात अवघे मुठभर जे लोक जे टिका करता पळय न्ही तांचें अस्तित्व कितें आहा तें तांकांय स्वता खबर आसा हांव इतलेंच म्हणटलो की ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो PWDचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसात तेतून भितर सुप्रिटेंडंट इंजिनियर आसात चीफ इंजिनियर आसात प्रिंसिपल इंजिनियर आसात एसिस्टंट इंजिनियर आसात ज्युनियर इंजिनियर्स आसात तांचे सुपरवायझर आसात हे सगळे ज्या वेळाचेर लायन हांवें तुमकां वाचून दाखयली त्या वेळाचेर तांचें सुपरविजन कितलें स्ट्रॉंग आसपाक जाय हे प्रश्न तांणी तांकां कळपाक जाय ह्यो सगळ्यो पूण एक्चुअली तुका हांव फ्रँक सांगता ह्या कला अकादेमीचे जे पासून तेजें रिनोवेशन किंवा रिस्टोरेशन सुरू जें आसा पळय न्ही एक्चुअली पर्सनली बीइंग मी ऑल्सो एन इंजिनियर किंवा हांव वारंवार ह्या गोष्टी कडेन हांव इन्स्पेक्शन करता तांकां सजेशनूय दिता टायम टू टायम काम कंप्लीट जावपाक ह्योय काही गोष्टी सांगता आनी तांकां हांव वडिरूय काडटा सो टायम टू टायम तुमी PWDक सांगलेलें आसा सगळें सांगिल्लें आसा आनी रिटर्न आसा बेश्टेंत आमी वर्बली तर म्हाका दिसता 100 टायम्स जाल्लें आसा आनी खंयचें काम जें आसा बिकॉज इट इज अ रिपेर वर्क तें कम्युनिकेशन करूनच आमकां काही गोश्टी करचे पडटा बट डेफिनेटली कला अकादेमीचें काम म्हाका दिसता PWD इंजिनियर्स हें कितें बारीकसो स्लॅब न्ही आपले सील फॉल सिलींग जें पडिल्लें आहा पळय न्ही म्हाका दिसता रिस्टोरेशन ते करतले